जे स्वातंत्र्याचे दीस जे असता पळय ते आमी हांगा येवन सद्दां तेंच्या आत्म्याक फ्रिडम फायटर जो आसता तेंच्या आत्म्याक एक शांती मेळपा जाय म्हणून आमी अशे झेंडे लायता पांय पडटा आनी आमी वयता. त्या आमी वर्सां वर्सां 19 डिसेंबर 15 ऑगस्ट 26 जानेवारी आमी येता हांगा. कितें म्हत्व आहा कित्याक लागून येता तुमी? हितून म्हत्व अशें आसा की जो हो जागो जो आसा पळय तो आमगेलो स्वतंत्र सैनीक दादा भट सहकारी हो तेगेलो हांगा जागो आनी हांगच्यान आमगेले पुर्वजां जाणटेले आमगेले म्हणटाले कितें हें तेंगेलें लिप्पाचो जागो म्हणून आनी पत्र वेव्हार बी सगळो हांगच्यान जातालो. स्वतंत्र सैनिकाचो पत्र वेव्हार हांगच्यान जातालो आनी हांगा दादभट जो आसता तो इलो शिकलेली आसलेलो आनी तेगेलें ज्ञान घेवपा लागून हो जागो तेणी रिजर्व केलेलो आसलेलो, सांबाळून दवरलेलो. मिटींग बी हांगाच जाताली. मिटींग बी सगळ्यो हांगाच जाताल्यो. कितें म्हणटा हांगा लिपोवन कार्य करताले. हांगा तेमी जीव रक्ताची उदक व्हांवयलेली आसा. म्हणटकीर हांव सरकारान इतलीच मागणी करतालो की हो जागो असो दवरचो न्हू. हो जागो जाता तितलो निवळ करचो आनी दवरचो. स्मारक बांदपाची मागणी. स्मारक बी बांदून दवरचें. हांव थोडोसो सांगूंक शकता की दादा भट सहकारी जो आसलो पळय तो हे वाठारांत सगळ्या भटपण करपाक तो येतालो. म्हाजी बुद्दीन सुद्दां तो आमगेर येयला भटपण करपाक आनी तेजे तोंडाच्यान सुद्दां हांवें आयकलेलें आसा की तेगेलो चलो जो आसा पळय तो कालींचे दोंगरार पुर्तुगीजांनी गनांचेर ताका शूट केलोलो तेगे चेड्याक. असो म्हणून तो स्वता म्हाका सांगलें तेणी. ही बुकाचेर बरयलेली गोश्ट न्हू, ही स्वता तेजे कडल्यान आयकलेली गोश्ट. हांगा तेगेलें थंय घर आसा, तेगे नातू बी आसा पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना. तेगे घराडेन वयतना दुख्ख जाता. प्रत्येक लोकां घराडेन हॉटमिक्साचे रस्ते, प्रत्येक आमदारा घराडेन हॉटमिक्सा रस्ते पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना. अशी परिस्थिती जालेली आहा गोंयांत. पुस्कर आसलो कितें तेका हांवें हाडून दाखयलें हांगा ते देवाची मुर्ती आहा ती कितें ती तो करया म्हणूं लागलो पण आजुनूय तेजेर कांयच हें ना, पळयलो गेलो कितें. तसोच गणेश बाबा आमचे MLA आहा कितें तेकाय सांगलें, तेणी करया म्हणून सांगलें आनी कांयच ना. आनी जी जमीन जी आहा ती पंचायती मार्फत आहा. आमी हांगा ग्रावंड करता कितें करता आमकां खेळपाक दिना. कोण एक दुसरी कोण एक पार्टी आपल्या जमीन म्हणटा आनी तो आमकां कांयच करपाक दिना. तेन्ना आयज आमी इतलीं वर्सां हांगा येवन वचोन की तेजी देवाची मुर्ती आहा ती आमी केन्ना येवन तेका हें करतात. हांगा वडापणी बी आमी मेली सगळीं बायलो बीन येवन सगळीं काम करतात, देवस्थान करतात. तेन्ना तेजे मार्फत हांगा कितें जावचें, गव्हर्मेंटान तेजेर कितें एक्शन घेवन तेजें कितें करचें आनी तो हांगाच येवन रावतालो आनी सगळी कितें वेव्हार आहा कितें आज तितलो हांगसरल्यान तो पुर्तुगेज टायमार करतालो. आमी गव्हर्मेंटा कडेन इतलें मागता की सद्या तेजे कितें तरी फॅमिली आसा हांगा तेन्ना तेजे घराडेन वचपाक कितें तरी एक रस्तो करपाचो आनी हें सगळें हांगा निवळ करून तेजी कितें तरी एक समाज हांगा कितें दवरपाची. The voice for Goy.